IITची पनवत गोंयांत नाका हाडपाची आसत जाल्यार सुदीन ढवळेकरान ही पनवत आपल्या भाटात व्हरची, विजय सरदेसाय म्हणटा। ह्या आदी NIT सारकिल्ल्यो संस्था गोंयांत येयल्यो, बिट्स पिलांनी कितें उजवाड घातला तोवूय गोंयकारांनी पळयला। विजयान सांगलें, कटमगाळचे जमिनीत जातले IIT घेवन परत वाद चालला, लोकांनी विरोध केला। CMक विरोधाचे कारण कळ्ळें नासलें तर विजय सरदेसायान IIT कित्याक नाका ते फाटलें विश्लेशण केलें। तो म्हणटा, सरकारान लाखांनी चौरस मीटर जमीन घेवचे आदी प्रत्यक्ष जमिनीच्या गरजेविशीं आदी सविस्तर मूल्यांकन करपाक जाय। व्हडल्या शिक्षण संस्थांचेर उलयतना तेणें बिट्स पिलांनीची देख दिली। ही संस्था गोंयच्या विकासात भरीव योगदान दिवचे बदला विद्यार्थ्यांच्या आत्महत्यांक लागून चड चर्चेत उरल्या। फोंड्या IITक लागून देवाचो जागो वयता म्हणून खंय तरी आंदोलन चलता। मुख्यमंत्री म्हणटा की देवाचो जागो आमी बंद करचे ना, वाट बंद करचे कटमगाळी। तुमकां कशें दिसता हितून? देवाचो जागो भावना जंय आसा पळय, IIT म्हणटा ती लोकांक पयलींच दिसता पनवत म्हणून, तातले तातूंत ते देवाचे जागे बिगे हालून ते IIT हाडप न्ही आनी तो श्राप घेवप न्ही पयलोच। सरकारान सारकें करप, पयलीं IITक कितली जमीन जाय, लाखांनी स्क्वेअर मिटर IITक घेवन गोंयकारांक कितें फायदो जातलो? बिट्स पिलांनी गोंयांत आहा, कितें जाता? फक्त न्यूज येता, हो मेलो तो मेलो आनी जीव दिलो, तितल्योच खबरो येता। सरकारान पयलीं चिंतपाक जाय, हे प्रकल्प हाडचे पयलीं फायदो आसा वो ना तो, आनी फायदो आसलो जाल्यार कितें आसा हें आसपाक जाय। सध्या ही IIT गोंयभर भोंवली आनी सगळ्याक ओपोज जालो आनी आतां फोंड्या हाडून खंय तरी सुदिनूय म्हणटा तो उलयता तो MTS भुरगो, कोण आंदोलन करता तो, म्हणजे ते दाखोवन दिता की कोणी अशे बारीक लोकांनी सुदिनाची भाटां आसतली, IIT उरयता सुदिना, देशा खातीर करचें सुदिना, IIT व्हरची। NIT हाडली कुंकळे, कितले कुंकळकारांक जॉब मेळ्ळो, कितले गोंयकार NITन आहा, कांय फायदो जायना हे सेंट्रल इन्स्टिट्यूशनाचो। हे जे येतात पळय, हे गोंयांत आपली रियल इस्टेट करपा खातीर येतात। बिट्स पिलांनी म्हणटा ती प्रायम रियल इस्टेट, पारूल म्हणटा तो आनी रियल इस्टेट, सगळी रियल इस्टेट ही। आमी हाडून तें बील कित्याक हाडिल्लें प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीचें की Ivy League कॉलेजीस म्हळ्यार बरे बरे वॉल्टन, येल, स्टॅनफर्ड ते येतले म्हणून, आनी हाडल्या कोण तरी, कोण तो पारूल आनी कोण तो सगळे भितर आशिल्ले लोक बी, सगळे स्कॅमां हाडल्या। ती अशी स्कॅमां हाडून गोंयचें नांव पेड्यार आनी गोंयच्यो जमनी काबार।